आवय बापायचो तेको आसल्यार भुरगीं मळबाकय हात लावन येतात। देखीक उजगांवचे साक्षी काळी अपंगत्व आसून लेगीन जैताची पावलां उबारल्या। साक्षीक दोळ्यांनी दिसना, पूण आपली स्वप्नां पुराय करपाक ते जिद्दीन मुखार वयता। बंगळुरांत 6वी भारतीय ओपन पॅरा एथलेटीक आंतरराष्ट्रीय चॅम्पियनशिपेन लांब उडीन एक भांगरा पदक आणि हेर 3 पदकां मेळयली। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज गोवा 365 तुमकां असली भुरग्यां अंधत्वाचेर मात करून स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी हितूंक स्पोर्ट्सा हितूंक नंबर 1चेर नॅशनल इंटरनॅशनल पावल्ले हे जे काळे म्हण ते भुरगे आसा ह्या भुरग्याक तुमी आमी आज मेळोवन दितात। आनी त्याच बरोबर तेणे ऑलिंपिकाक आनी त्याच बरोबर जे नॅशनल गेम आसा इंटरनॅशनल गेमीक कितली प्रायजां हाडल्यात हे तुमकां आमी दाखयतात। तशेंच ह्या असली भुरग्यांक जेन्ना ही भुरग्यां अशें करून जर स्पोर्ट्सा पयलीं येतात असले भुरग्यांक खंय तरी बरे संस्कार आसल्यारच असले भुरग्यांचो फुडार जो आसा हो बरो जाता। आनी असोच करून ह्या जी फॅमिली काळी फॅमिली आसा हेंचे आवय बापायन भयणींनी तेंच्या भावांनी इतली तांकां प्रोत्साहन दिले कडेन आसा आनी ह्याच प्रोत्साहनाचेर आज ते इतली झेप घेवपाक उरली। स्पोर्ट्साक वचपाची खूब आवड आसली। पयलीं हांव फुटबॉल खेळटालें, फुटबॉल खेळटा मागीर पॅन्डेमीक इयर चालू जालें सो म्हाका मागीर खेळपाक मेळोंक ना फुटबॉल। मागीर म्हाका पॅराचें कळ्ळें, सुदेश गावडे सरान म्हाका पॅराचें सांगलें सो तेंच्या कडल्यान एसोसिएशना कडेन मेळ्ळें। सुदेश ठाकूर आमचो ऑलिंपिक एसोसिएशन पॅरा ऑलिंपिक एसोसिएशन तेंच्या कडेन तेंचो प्रेसिडेंट तेंच्या कडेन कॉन्टॅक्ट घेतले, तेंच्या कडेन कॉन्टॅक्ट करून तेंच्या थ्रू हांव वयता। आज खंय खंय म्हणल्यार गेल तूं आनी कितली मेडल हाडल्या तुवें? आतां पयलीं हांव ओडिसा गेल्लें भुवनेश्वर, थंय 2 मेडल्स मेळ्ळे। मागीर गुजरात जुनियर नॅशनल्स आसले थंय 3 मेडल्स मेळ्ळे। मागीर बेंगलोर इंटरनॅशनल आसले थंय 1 मेडल मेळ्ळे। मागीर खेलो इंडिया आसले, खेलो इंडियाक 2 मेडल मेळ्ळे आनी एक सिनियर नॅशनल परत आसले तितून म्हाका 2 मेडल मेळ्ळे। आनी आतां पयर बेंगलोर आसले तेका 3 मेडल गावले। म्हाका प्राउड दिसता सगळ्यांकूच आमकां घरच्यांक। आनी तेका हांव टायम मेळटा तसो प्रॅक्टीस घेवन वयता म्हाका टायम मेळटा तेन्ना। साक्षी काळे म्हाका 2022 पयली फाटी जेन्ना ते भुवनेश्वर गेल्ले तेन्ना ते म्हाज्या लिंकाक येयले आनी एकलेच अशें जे गोंयचे पॅरा एथलेटीक वुमन्स जे मुखार सरोन गोंयच्या खातीर नांव करता हें जेन्ना म्हाका कळ्ळें हांवें चिंतलें की ताका सपोर्ट करचो। ताका हांवें स्टार्टींग जेन्ना म्हाज्या अंडर घेतलें, एक्चुली हांव फुटबॉल कोच तरी पूण हांवें ताका फिटनस लेवलाचेर हांवें ताका म्हाज्या अंडर घेतलें आनी ताका हांवें प्रॅक्टीस दिली थोडे तेंप। मागीर म्हाका अशें दिसलें की ताका वयल्या लेवलाची एथलेटिकाची प्रॅक्टीस जाय म्हणटकीर ताका हांवें भांबोळे धाडलें आनी भांबोळे वचोन तेणें डेली प्रॅक्टीस करून ह्या एथलेटिकाक नांव मेळयलें आनी आमच्या गोंयच्या खातीर नांव मेळयलें आनी इंडिये खातीर नांव मेळयलें हें पळोवन म्हाका खूब खोशी जाता। जनरेशन हांव हेंच सांगपाक सोदता की जे पॅराचे आहा ते कोण आतां येवपाक सोदिना, तांकां येवपाक जायना तशें कांय ना। तेंच्यांनी फाटल्यान आहा ते फुडें सरचे, जे कोण करिना हें करना एकदां स्पोर्ट्सा भितर सरले की सगळे सपोर्ट करतात तांकां, फॅमिली फ्रेंड सर्कल कोचीस सगळे सपोर्ट करतात तांकां। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू।